श्री कृष्णा परब आसा टर्मिनेट के इन रिगार्ड्स टू डेट. सो फुडें आता कितें आसा तें आमची परती सी सी मिटींग जातली आनी आमी कितें करपा डिसिजन घेतलें. पूण ओपोज कितें ओपोज कमिटी आसा तेंकां तुमी 15 दिसांचो टायम दिला अशें कितें तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला तेंकां टायम दिला आमकां. सो आमी आमची सी सी मिटींगेन डिसिजन घेतलें की कितें करपाचें. ऑलरेडी टर्मिनेशनाचें जें डिसिजन आसलें तें सी सी मिटींगेन सी सी मिटींगेन सी सी बॉडीन घेतलेलें आनी नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा जी जी कमिटी जातले तेंच्यान डिसिजन घेतलें. तुमी डिसिजन घेतले तें डिसिजन न्हू तुमकां आनी 15 दिसांनी कितें जाता पळय कशें आसा आमचें कितें जालें तरी आमचे रेवोल्युशनरीज आमचे भुरगे ते कशे ते सांगता की तेंचे सॅक्रिफायसीस आसा म्हणून आमी जाणा सगळ्या भुरग्यांचे आरजी बिल्ड करपाक सॅक्रिफायसीस आसा म्हणून आनी आमी त्या भुरग्यांच्या अगेन्स्ट ना आमी त्या भुरग्यांतल्या कोणाक काडूंक ना. आमी जर काडला जाल्यार एकट्याकूच फॉर एंटी पार्टी एक्टिविटीज एंड डिफेमिंग आरजी इमेज तेका एकट्याकूच काडलो. सो फुडलें कितें डिसिजन आसा ती सी सी बॉडी घेतली.